अच्छा टेल अस अबाउट दिस कांसा प्रोजेक्ट द प्रपोजल व्हिच यू हैव पुट अप इन फ्रंट ऑफ द गवर्नमेंट एक्जेक्टली कितें हो आनी कसो बेनिफीट जातलो गोंयच्या गवर्नमेंट गोंयाक जो प्रॉब्लम आसा आज वो फक्त सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटा पुरतीच ना मॅडिकल वेस्ट आसा बायो वेस्ट आसा बाकी सगळे खातीर अजून कांय सोल्युशन येवं ना कांसा ग्रूप ह्या सगळ्या प्रॉब्लेमाचं सोल्युशन आसा सोल्युशन म्हळ्यार कितें अशें न्ही की फक्त ट्रीट करतले नॉर्मली तुमी जो आतां सद्याक टॅक्नोलॉजी जी आसा ती ताका म्हणटा ट्रॅडिशनल टॅक्नोलॉजी ह्या टॅक्नोलॉजी भितर ड्राय वेस्ट सेपरेट करतात आनी वेस्ट वेस्ट सेपरेट करतात ज्या हातूंत भितर 80% ऑफ द टोटल खर्च ट्रिटमेंटाचो तो तातूंतच लागता सेपरेशना भितर ड्राय आसा तो रिसायकलिंगाक वता वेट आसा समजून गॅस बी तयार करता आनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जाता पूण ती तितली इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जायना पूण हातूंत भितर गव्हर्मेंटाक फायदो कांयच नासता जें कितें आसा तें तातूंत भितर मोडपाचें आसा तुमी समज जर एक लिडींग न्यूजपेपराचें एक आर्टिकल आसा तातूंत भितर क्लियर कट बनयल्लें आसा की गव्हर्मेंट सद्याच्या घडयेक 10 लाख रुपया पर डे पर प्लांट मोडटा प्लांट कितें आसा तें म्हाका खबर ना आनी फाल्यां वाडटलें बी जालें जाल्यार ताचें तुमकां कॅल्क्युलेशन करपाक जाता मल्टीप्लाय बाय दितले म्हणटगीर ऑलमोस्ट 36 करोड रुपीज वर्साक हाजेर मोडप जाता आनी गव्हर्मेंटाचें सद्याचें फायनान्शियल कंडिशन जें आसा तें बरें ना सो हातूंत भितर हांवें कितें विचार केला की गव्हर्मेंटाक अशे प्रोजेक्ट्स दिवपाचे जातूंत इंट्रोड्यूस करपाचे जातूंत भितर गव्हर्मेंटाक इनकम आसतलो आतां हांवें सद्याक टॉपीक घेतला सॉलिड वेस्टाचो पूण म्हजे कडेन आनीक अशे प्रोजेक्ट्स आसात जे फुडें येतले आनी जे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट दितले पळय पयशे पयसो म्हणटा तो पयशाक ओडटा खरें सांगपाचें गेल्यार तुमी समज जर बँकेक पयशे घाले जाल्यार बँक तुमकां इंट्रस्ट दिता बँकेंतल्यान पयशे लोन घेतलो जाल्यार तोच पयसो बँक घेवन वता हांगा आमची परिस्थिती अशी जाल्या की आमी लोन घेत चल्ल्यात आनी जितलो लोना भितर वचत आसात तितले भितर आमकां डॅवलॉपमेंट फायनान्शियल कंडिशन बरें नासत जालें जाल्यार डॅवलॉपमेंट आनी एम्प्लॉयमेंट हें वाडपाचें चान्सीसच ना दुसरी खबर सांगपाची म्हळ्यार ह्या ट्रॅडिशनल टॅक्नोलॉजी भितर जेन्ना ट्रीट करता तेन्ना मिथेन गॅसाचो एक वास येता तो वास ऑलमोस्ट 2 ते 3 किलोमिटर सकलां भितर सगळ्यांक पसरिल्लो आसता आज कोणाक कांयच खबर ना ताचो फुडलो इफेक्ट कितें तो पूण डेफिनेटली ह्या जो दीस इज लायक अ टायम बॉम्ब तो फाल्यां फुट्टलोच हेल्थ वायज बरेंच इश्यू जावपाक शकता तशें बाकीच्यो जे वेस्ट आसात ताजेर अजून ट्रिटमेंट कशें करप म्हळ्यार वेस्ट म्हळ्यार मॅडिकल वेस्ट तें ट्रीट करप आनी ताचे फाटल्यान वचप हें कोणाकूच खबर ना सद्याक पयलीं 15 इयर्स बिफोर हें ट्रीट करपाक लागून बाकीच्या स्टेटीन दितालें आतां तें स्टेट घेनात आनी तो वेस्ट जो आसा म्हळ्यार कोणालो समज जर पार्ट काडला किंवां मेडिकल कितें समज गुळ्यो बिळ्यो आसात त्यो अश्योच पडिल्ल्यो आसतात तांकां एक म्हळ्यार 70% जो वेस्ट आसा तो हॉस्पिटलांतल्यान बी येता आनी 30% लोकांच्या घरांतल्यान येता सो हांकां ट्रीट करपाक लागून मागीर दिसान दीस टॅक्नोलॉजी वाडत चलल्या सोल्युशन जेन्ना तुमचे कडेन आसा तेन्ना म्हजो रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटा कडेन की हाजें तुमी काम करचें आनी जें कितें आसा आमकां एक चान्स दिवचो आनी हांव तुमकां तें सगळें दाखयता प्रेजेंटेशना भितर यू वील अंडरस्टँड वॉट आय वॉन्ट टू एक्झॅक्टली शो यू लायक जें बेनिफीट ऑफ द स्टेट आसतलें लायक आतां तुमी कांसा म्हटलो पूण वेर इज दीस आनी खंय तेमी कितें केलेलें आसा कितें कितें एक्झॅक्टली सी कांस ही टॅक्नोलॉजी जे कांसाचे बाकीचे भरपूर प्रोजेक्ट्स आसात ग्रुपाचो पूण ही टॅक्नोलॉजी जी आसा ती 2017 हें मार्केटान आयल्या आनी इट इज एक्सेप्टेड ऑल ओवर द वर्ल्ड कांसान हो प्रोजेक्टाचो जो प्रेजेंटेशन ऑलरेडी कोल्हापूर डिस्ट्रिक्टाक दिल्लो आसा पुणा दिल्लो आसा पुणा पिंपरी चिंचवाडे दिल्लो आसा बेळगांव दिल्लो आसा आनी हातूंतल्यो कोल्हापूरचे एक्चुली ऑलरेडी तांकां ऑर्डर मेळ्ळ्या आमकां पूण हातूंत भितर कितें जालां की कोविडा लागून मातशें तें स्लो आसा पूण दीस टॅक्नोलॉजी इज ऑलरेडी देर इन द वर्ल्ड वीच इज गिवींग प्रोफीट टू द कंट्रीज आमी फक्त कितें करपाक जाय तें पळोवपाक जाय आनी ती इम्प्लिमेंट करपाक खंयची टॅक्नोलॉजी नवीच आसता ती बेजिकली वेन यू टॉक अबाउट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणल्यार आनी आमी गोंयांत घालूंक सोदता यू रिक्वायर स्पेसिफीक सायट कित्याक आयज म्हाज्या घरान नाका हेज्या घरान नाका ते उमर आसतात एनी वेन यू पूट युअर प्रपोजल वेर एक्झॅक्टली गव्हर्मेंट कॅन कितें करूंक शकता हेजेर सी हातूंत भितर फर्स्ट पार्ट आसा की सेग्रिगेशनाचेर अजिबात गरज ना तूं जें कितें हाडटा तें सगळें जावन वतलें आनी प्रोपर एक तुमी डस्टबीन दवरपाचो त्या डस्टबिनांतल्यान तें सगळें आज लोकांक समज जर तुमी पळोवपाक वचत मेन प्रॉब्लेम आसा म्हाका स्वता उठपाक पडटा की हांव घरांतल्यान चिकल काडटा आसतना 3 बॉक्स दवरपा पडटा एक काडपा पडटा वेट दुसरें काडपा पडटा हाजो
ड्राय आणि तिसरे ग्लास उजो झाल्यामुळे ग्लासाचं सेपरेट दिवपा पडटा. हे असले काय कटकटी ना, सगळे तुम्ही एका भितर घालात, थंय धाडून दियात, आम्ही थंय ट्रीट करून काढटा, कांयच इशू ना. आणि हाजे कितें आसा, हाजे पासून आमकां जो खर्च सेग्रिगेशनाचो पार्ट जो आसा तो आमी भरपूर हांगा सेव्ह करतात, आमी डायरेक्ट ताका ट्रीट करतात. सो वी सेव्ह द थिंग्स. ओके, इन रिटर्न ओनली गव्हर्नमेंट हॅव टू गिव्ह अस अ लँड. तातूंत भितर लँड मागीर कितें, आमी ते रेंटा अगेन्स्ट रेंटय फारीक करपाक तयार आसात, मागीर फुकट कांयच नाका. प्लांट सगळो आमी घालतले, इलेक्ट्रिसिटी सुद्दां आमी दितले, आमी पे करतले, आनी वॉटर बील सुद्दां आमी पे करतले. मागीर खर्च एकंदरीत आमी गव्हर्मेंटा कडच्यान कांयच मागना. इन रिटर्न कचऱ्याच्या अगेन्स्ट आमी रॉयल्टी सुद्दां पे करपाक तयार आसात गव्हर्मेंटा, म्हणल्यार एक इनकम तयार जातलो वीच वील गीव सपोर्ट टू द स्टेट. हे कितें सगळें कंडिशन जें आसा ताका. Though even though you might be giving a lot of benefits, sometimes it is always the concept in governments might like, I'm going to need like government statement for answer, sir. Why to look at your proposal? But the government like a pipe was there, so the water supply was there. And that's why there were a lot of holes. So by that time, there were a few holes that were there. And there were a lot of holes that were there. But that's why there were आमचे राजबाग एक भाषणा भितर सांगिल्लें, गोंय आपणें जें प्रॉफिटां हाडपाचें फक्त एकूच सोल्युशन दवरलां, जितले हे होल्स आसात तांकां फक्त वचून गुड्डी लावपाची, बट उदक जितलें पावपाचें तितलें लास्ट सगळें तितलेंच पावतलें. आनी जितले वेळ तितलो पयसो जनरेट जावन गोवोरमेंट प्रॉफिटां भितर येना, तितले वेळ मेजर म्हळ्यार डॅवलॉपमेंटाक प्रॉब्लम आसतलो फुडें, आनी एम्प्लॉयमेंटाक प्रॉब्लम आसतलो. आज अनएम्प्लॉयड इतले लोक बेकार पडिल्ले आसात, तांकां नोकरी दिवपाची आसा. आनी कांसा प्रोजेक्ट न्ही, हांव आनी पांच प्रोजेक्ट हाडटा, तातूंत भितर हो एकूच प्रोजेक्ट असो की हांव गव्हर्मेंटा कडेन एप्रोच जाला. कित्याक म्हजो जो इनिशियल फाल्यां कॉस्ट हांव इनवेस्ट केलो जाल्यार तो म्हाका रिकवरी करपाक जाय. कचरो फक्त गव्हर्मेंटूच दिवपाक शकता म्हाका, बाकीचे बायोमेडिकल बी हांव सगळें मागून घेवपाक शकता. म्हजो तितलो कॉस्ट रिकवर जावपाक जाय, पण बाकीचे हांव करतले. हेल्थ वायजय बरेचशा लोकांक अवेर करून काडटले. आनी तिसरो म्हळ्यार डेव्हलॉपमेंटा जो गव्हर्मेंटाक पयसो जाय तोय तांकां मेळटलो. ओके, सो वॉट कूड बी द बेनिफीट ऑफ अ जॉब, मिन्स जॉबां कितले जातले हितूंतल्यान, आनी आनी कितले बेनिफीट? रफली अराउंड कांसाच्या थ्रू एक 700 to 800 जॉब जनरेट जातले. म्हणजे आनी दोन प्रोजेक्ट्स येतात, तातूंतच अशें आतां 700-800 लोक जॉब जनरेट जातले. आनी कोविडाच्या टायमार इतले लोक बेकार पडल्यात. इनफॅक्ट भायल्या देशांतल्यान जे म्हजे भाव आयिल्ले आसात तांचे सुद्दां म्हाका फोन येतात, फुडें कितें जे वळखीचे जे आसात, अरे आमी फुडें करपाचें कितें, आय एम वेल ट्रेन इन दीस ओनली. सो हांव तांचे जे जितले तुमचे ट्रेनींग जाल्ले आसा तातूंत भितर तांचे माहिती जी आसा तातूंतच तांकां हांव जॉब जनरेट करपाची तयारी चालली. म्हणजे गिवन अ प्रपोजल टू द गव्हर्मेंट, प्रपोजल तुम्ही घातला म्हणटा तांच्या फुडें, हांव सून यू थिंक गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दिवचें म्हणून तुमकां दिसता? पळय कितें जालें की फाटल्या दिसा प्रमोद भाई मातसो बरो नाशिल्लो, ते कोविडा लागून नाशिल्लो. सो हांव तांचे कडेन एप्रोच जावपाक खूब प्रयत्न करतालो, पूण मागीर एनीवे कोविडा लागून म्हाका मेळपाकूच मेळूंक ना नाका. आतां ते आयल्यात, पूण हांवें लॅटर सबमीट केला, प्लस हांवें मॅसेजी तांकां धाडून दिल्या की हांवें लॅटर सबमीट केला म्हणून. दुसरी खबर कितें जाला की तांचे फाटले 17 दिसांचे जे कोविडाचे टायमार ते होम हें केल्ले, तांणी क्वारंटायन केल्ले, सो बरेचशें काम तांचें पेंडींग आसलें. सो आय डोंट वॉन्ट टू पूट प्रेशर, पूण सरप्रायजिंगली हांवें बाकीच्या डिपार्टमेंटाकय लॅटर केल्लें आसा, ते खंयच्या डिपार्टमेंटान म्हाका रिप्लाय सुद्दां करूं ना. आतां 10 दीस जाले, 14 तारखेक केल्ले, 8 तारखेतले 22, सो 8-9 दीस जाले. कसलो प्रोजेक्ट जो गव्हर्मेंटाक फायदो करून दिता ताचे एक हाय तरी सुद्दां आयले जाल्यार खूब जाल्ली आशिल्ली. कोणाक रिप्लाय करूं दिसना की बाबा कोणाक इंट्रस्ट असो आसा असो, आतां तो इंट्रस्ट कित्याक ना ताचें फाटलें कारण कितें म्हाका खबर. सर आनी कितें सांगा की आमी सदांच पळयता की नॉर्थ गोवा साउथ गोवा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, देर इज ऑलवेज अ कन्फ्युजन लायक ही पंचायत आमचे गार्बेज नाका आमचे. तुमच्या हितून येतलो पंचायतीन कसो फायदो आसतलो, पंचायतीन जर गार्बेज घेवपाचो कितें घेवप ते कशें सिस्टम आसता? पंचायतीन फक्त जाग्यार पावयले बरो, बाकीचे म्हाका कांयच नाका. कोणाचो समज डंपींग ग्रावंड आसा, कितें कलेक्शन एरिया आसा, फक्त म्हाका त्या एरिया कडेन पावपाचें. हांव बारीक बारीक प्लान बारीके कडेन उलोवपाक तयारी आसा म्हजी. आतां पणें गार्बेज हें जशें म्हणटात पॉलिटिक्स भितर वोट बँक कशी ओडपाची ताचेरच सद्याक चालू आसा. तुमी बारीकसाणेन पळयात जाल्यार कोणाकय नाका तातूंतले मनशां की भायर वचून आपूण स्टडी करतलो आनी कितें आयला काय करतले काम. जे एग्जिस्टींग आसा ताचेरच करतले, आनी जे उलोवपी आसा ताचेरच करतले. म्हळ्यार बेजिकली हातूंत भितर शिकपाचें कोणाक इच्छना, म्हणून म्हजे जे फुडले 5 जे प्रोजेक्ट आसा तातूंत भितर एक शिक्षणूय आसा हांवें घेतिल्लें आसा की लोकांक मातशें नॉलेज दिवची की बाबा फुडली जनरेशन आसा ती अशी रॉंग वटेन ना वचचें.
So and finally, what would be your views towards the government because of your on your proposal? My views is I'm waiting for their reply. I'm ready to put the things. Someone reply the una. Then I'm some of the go to Nashi Burubur Nama. And as I said, definitely make a reply at least. सध्या काही असं की आम्ही हॅविंग हाय एक्सपेक्टेशन प्रमोदभाई रिप्लाय करतलो बिकॉज तांची एक संवय असा की तो डिटेल मदीं वतलो आनी ते मागीरच तो म्हाका बरेचशें ताणें रिप्लाय करतलो अशें दिसता म्हाका कित्याक हांवें पयलीं ताका म्हाका खबर आसा कित्याक डिटेल वाटली शिवाय तो स्टडी केल्या शिवाय केन्ना फुडें उलयना. ओके थँक्स.